आमचो फूड लँड जो मुर्मुगांव चल्ला सर आनी हो फूड लँडी फक्त आमकां मुर्मुगांवच लागना अख्ख्या गोंयाक लागता तेंचे फूड पोल्युशन जाता तें आतां 2021 जेन्ना असेंब्ली चलताली तेन्ना सीएमान फ्लोराचेर सांगलेलें मोरीन डॉल्फिनाचेर जे तुमी परमिशन दिलेलें आसा ते अप टू 31 डिसेंबर 2020 पर्यंत दिलेलें तेजे उपरांत दिवना म्हणून आनी हे फुडें दिवपा ना म्हणून आतां आयकपाक येयला कितें तुमी ते रिन्यू केला लास्ट मंथ आनी आतां तें परमिशन तुमी वाडयला तेंकां सो आतां 2 वर्सां उपरांत आतां तुमी परमिशन परत ग्रांट केला मोरीन डॉल्फिनाचेर आनी आतां तेजे तुमच्या ऑर्डरी प्रमाणे 2027 तेजेर मेन्शन केलेलें आसा आनी हे आतां थंयसर फूल पोल्युशन जावपाक लागला आतां मेन कितें ऑलरेडी थंय अडानी कंपनी आसा जिंदाल आसा जे ऑलरेडी कोल थंय हँडल करता वेदांता सुद्दां थंय हँडल करता आतां अचानक मोरीन डॉल्फिन ते मोरीन डॉल्फिन म्हटल्यार ते मोरीन डॉल्फिन भायर डीप इन द सी ना सारकें आमच्या वास्को सिटीन आसा आमच्या मुर्मुगांवच्या मदीं आसा कोर्टाच्या 9 नंबराच्या ऑपोजीट आसा आयज थंयसर जेन्ना हे हँडल करता पळय सगळे कोल हँडलिंग आख्खो स्पिलेज जो कोलाचो आसा बोटी वयरसून जे बार्जीन ट्रान्सफर करता ट्रेनीनसून काडून बार्जीन घालता ही आख्खी स्पिलेज जावपाक लागली आसा आख्खे फिशरमॅनांक थंयसर प्रॉब्लम जावपाक लागलो आसा ते सगळो तितलो थंयसर मुवमेंट जावपाक लागलो आसा ट्राफिकाचो फिशरमॅनांक आमची तेंची बोटी घेवन भायर वचपाक मेळना व्हडेकारांक प्रॉब्लम जावपाक लागलो सगळे नुस्तें आनी एक्वेटीक लायफ तुमी थंयसर कंडिशन घातला तुमचे ऑर्डर हांवें वाचतालो ते ऑर्डरीन तुमी कंडिशन घातलेलें आसा कित्याक तेंच्यांनी फ्लोरींग क्लीन करपाचें वाल सारको मेंटेन करपाचो बट हे खंयसर पॉसिबल जाता जेन्ना ते लँडाचेर करता आयज हे खंय करपाक लागलेलें आसा हे करपाक लागलेलें आसा मोरीन डॉल्फिनाचेर आनी हे हँडल कोण करता वेदांता हँडल करून तुमी ताका कंडिशन घातलेलें आसा कितें म्हयन्याक 2 बोटी हँडल करपाची म्हणून 1 लाखाचे तुमी मेट्रीक टनाचे परमिशन दिलेलें आसा बट ही जी बोट आतां येयलेली आसा 80,000 टनाची येयलेली आसा एकूच बोट जेन्ना तुमचें परमिशनूच आसा 1 लाखाचें जाल्यार ही बोट आतां येयली आसा तीच 80,000ची मेट्रीक टनाची बोट येयलेली आसा 80,000 आसा आनी तुमी म्हटल्यार म्हयन्याक 2 ऑलरेडी आतां लास्ट टायम एक बोट येवन गेली ती 70,000ची येवन गेलेली आतां 80,000 1.5 लाख हांगाच जालो सो हो कोल पोल्युशन जाता न्हू सर तो आतां लास्टाक ऑथॉरिटी फायनल ऑथॉरिटी तुमी सर फायनल ऑथॉरिटी इज पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कित्याक आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचेर लोक एक विश्वासान आसा कितें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डूच आमचें गोंय वाचोवंक शकता बट आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डूच 2 वर्सां जी ऑर्डर तेंकां सस्पेंड केल्ली तेंकां दिवनासली मोरीन डॉल्फिनाचेर पण कोल तुमी बाकी कडेन हँडल करताले ते करता मोरीन डॉल्फिन सुद्दां तर आमचे सोडना आमचो दर्यो सुद्दां सोडना तुमी आनी हे पॉसिबल जालें कित्याक तुमी फायनल ऑथॉरिटी सर जे पर्यंत तुमी तुमचें परमिशन आसा ते पर्यंत ते कांयच करूंक शकनासले आयज तुमी जेन्ना तांकां परमिशन दिल्या उपरांतूच तेंची दादागिरी वाडली थंयसर आनी ते आयज वेदांता थंयसर बसले कडेन बोटी हाडीत आसा आतां हांव तें लिस्ट पळयतालो आतां तेंची हानी बोटी येवपाची आसा 3-4 बोटी येवपाची आसा सर सो हे कशें पॉसिबल जावंक शकता सर ह्या कोलाचो आनी हो कोलाचो फक्त मुर्मुगांव न्हू आख्खे गोंयान इफेक्ट जाता तुमकां तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी इफेक्ट जायना currently see it is there's order that you have issued there is gross violation happening there it is open 1 lakh ton per month ki handle करपा दिला they are within 15 days they are दोन बोट येयली बोट येवन थिंगा आतां सायडीन पण की डॅमेज जाता who is going to monitor are you all monitoring because we are going to raise this in the assembly but because there is a boat that has come there and there is gross violations, I think you all should move, you should have a joint inspection. And the dust, it is one thing when we breathe that, our lungs cannot absorb that. It is like slowly poisoning every avenue that we have. So you should just look into it because jenna handling just to save this pity money, I'm going to class. You please carry an inspection and if this permission should be revoked because it is you all have extended it I think until 2027 last month but this is a clear violation where no one is taken into confidence the local MLA also is not taken into confidence and I think pollution what mechanism do you all have some mechanism to identify how this is gross violation how you all will go about त्या 1.5 लाख झालं तिंगा पहिले एक महिन्या भितर 1.5 लाख आणि मोठे येते सो इल्लें तरी कितें आमचें कितें गोंयकारां पसत इल्लें तरी कितें आसा तुमचेरूय विश्वास एक आहले बट नाव इफ दे आर डे नायट सारखे मर्डर जाता हेजे वायलेशन देन वी विल हॅव टू टेक पीपल एंड गो देर
हाका पिळ्यांनी आमच्या महात्मा गोंयचे त्याने आता एक्सप्लेन केला न्हू इतले टान्सूच येता 80,000 70,000 60,000 आता हेजेर कंट्रोल ना आता तुमचो आता हो गोंयान कितलो यूज जाता गोंयान म्हाका देखून 10% पासून यूज जायना 5% पासून म्हाका दिसता तेतून यूज जायना मात गोंयची कॉरिडॉर कित्याक यूज करतात आमचे गोंयचे डॉक मेवले आता हो सगळो ट्रान्सपोर्ट जाता वय महाराष्ट्रा कर्नाटका डायरेक्ट ते कर्नाटका सान कित्याक व्हरना महाराष्ट्राक सान डायरेक्ट कित्याक व्हरना गोंया कित्याक यूज करता आमचो कॉरिडॉर कित्याक यूज करता हे आतां पळय हायवे बांदल्या न्हू हे आतां फ्युचराक आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक त्रास जातले हे पोल्युशन तुका आमी आयकता दिसपान 5 किलोमिटर तो तेजो डस्ट लेवल जाता आनी हो तुका पोस हो लाकडाचो न्हू हो हडपाचो आनी कॅन्सरस तुका पयला फाटल्या दिसांनी वास्को पासून कितले लोक एका पॅन्डेमिकाक चोड मेलेले आहा कित्याक तेंचे इम्युनिटी तेंची वीक जाल्लेली आहा ताका लागून हिंगा हे चड गरज आहा हेजेर कंट्रोल आसूंक कित्याक आमी तर गोंयान तर यूज जायना जाल्यार आमकां कित्याक जाय ते गोंयकारांक कित्याक जाय आमच्या फायद्याक कित्याक आमच्या घरांतल्यान तुमी कित्याक तुमचे वस्तू व्हरता तुमी डायरेक्ट तुमच्या स्टेटींनी व्हरा कित्याक आमी आयकलां दिसपान कर्नाटकाक चीफ मिनिस्टरान डायरेक्ट तांकां दिवंक ना तेंचो डॉक व्हरपाक तेंच्या लोकांक सांबाळपाक आनी आमच्या गोंयकारांची चिंतप ना आमच्या गोंयकारांक कितें मरपाचें आमच्या फ्युचराक हे प्रॉब्लम जातले ताका लागून पोल्युशन कोर्टान हेतून सिरियस घेवचे आनी आपल्या स्टेटींनी व्हरोंक दी तांकां जाय जाल्यार आमच्या गोंयांत तेणी यूज करपाचें ना हें म्हाजें एक सजेशन आहलें हें मातशें तुमचे पोल्युशन बोर्डान एक घालचें सर ऑनरेबल MLA शंकरराव ड्युरिंग 2001 सगळें एक्सप्लेन केलां तुमकां अवेरनस आसा हेजी बोट आयल्या थंय वायलेशन जाता तुमचे इन्स्पेक्शन कोण आसा ते इन्स्पेक्टर तर तुमकां अवेरनस आसा काय म्हणटा I'll answer it together. मी सगळ्यांक तुमकां आन्सर बरोबर करता. First is आनी सर कितें एक्शन जातली जाल्यार तें समजून वेरी ओपन एंड ट्रान्सपरंट आय टोल्ड यू मी सांगपा म्हळ्यार शंकर बाबान पयलें म्हटलें पळय की आमी कन्सेंट दिल्या 2027 जस्ट मे बी क्लॅरिफिकेशन तांकां आयकूं म्हणजे हांव ऑक्टोबर पर्यंत 31 2027 तांकां कन्सेंट दिवना कोल हँडलिंगाक तांकां फक्त आमी जी कन्सेंट दिल्ली ती 2027 टू हँडल आधार मटेरियल देन कोल सो तांकां नॉर्मली 5 वर्सांची कन्सेंट दिता सो वॅलीड अप टू 2027 सो क्लियर कट डिसिजन घेतिल्लें की नॉट कोल तांचे बॉक्स सेट करतात आनी कितें माल येता पळय ते हॅव टू हॅव कन्सेंट टू ऑपरेट ताका लागून वन क्लॅरिफिकेशन दॅट 2027 कन्सेंट ती कोलाक ना ती आनी आज दिवना ती 5 आता 3 वर्सां पयलीं दिल्ली कंटिन्यू दॅट इज वन सेकंडली कोला जी कॅपॅसिटी दिल्या वास्को हँडल करपाक एज पर IIT रिपोर्ट आनी गव्हर्मेंटान जी दिल्या ताजी एक सुद्दां क्वॉन्टिटी क्रॉस करूं दिवना जी आमी मिलियन टन्स दिल्या ते तातूंत क्रॉस अजिबात करूं दिवना नंबर 2 जालें थर्ड मुरीन डॉल्फीन म्हटिल्लें पळय मुरीन डॉल्फीन कितें आशिल्लें की एज पर माय नॉलेज म्हणजे आय हॅव टेकन ओवर रिसंटली आय वेंट टू डॉक्युमेंटेशन तांकां फक्त अमकीच 1 लाख कॅपॅसिटी इफ आय नॉट मिस्टेकन आय गेट द नंबर कितकीच दिल्या ताज्यो कितक्यो बोटी आयल्यो म्हणून आमकां लागना क्वॉन्टिटी वूड रिमेन सेम But they are now moving with I'm asking, 80,000 tons. Yeah. So And before that, the vessel was about 40,000-50,000 tons. So that quantity that we are monitoring, we have to monitor because consent made the owner of that property is MPT, not this fellows. So Yeah. MPT is answerable to us. So we'll But say it is violation. no, I'm just saying. So that's all. We'll get that number done. I will today itself. I'll cross check the number. कितके number ताणी आमी consent कितके दिले आता मी किती बोटी दिस ऑल ओपन न्ही म्हणजे डॉक्युमेंट आमकां मेळटले आनी MPT हॅज टू फायल अस रिटर्न टू अस सो आमी MPT आन्सरेबल करता सो ताका लागून मुरीन डॉल्फीन दॅट इज ऑल्सो मुरीन डॉल्फीन बिकॉज एवरी इयर दी पर्टिक्युलर क्वॉन्टिटी तांकां दिता इन मान्सून 3-4 आनी पावसाक कितें जाता पावसाक मुवमेंट ऑफ एअर इज लेस म्हणजे डस्ट पोल्युशन कंट्रोल करपाक ताका लागून दिल्ली इवन दे हॅड आस्क फॉर मोर आमकां क्वॉन्टिटी दिल्ली म्हणून आमी कितें केलें की तुमकां पावसाक कितकी दिवपाक मेळची खबर ना पावसाक आसतात ते म्हणून एक बोट येता आनी ती आमी हाका दिल्या अडानी पोर्टाचेर येता क्वॉन्टिटी रिमेन सेम पण ते अनलोड करतले अडानी पोर्टाचेर गोंयान यूज जायना म्हणजे आयकून घे आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट पॉलिसी डिसिजन आय कॅन टेक आमचो रोल कितें आसा मग तुमकां टेक्निकली सगळें टेक्निकली तुमच्या डिसिजन दिवंक जाता न्हू हय हे डिसिजन आमी म्हणून दिले क्वॉन्टिटी आमी त्या प्रमाणे करता So I just want to ask you, for instance, now you are saying that you will wait for the report from MPT. You don't have any mechanism. I'm not waiting for If 1 lakh metric ton has to be handled,
how can two ships, one ship is coming with, I think it's a grab vessel with about 80,000 tons in it. Just few days ago, another one was unloaded. So this adds up here, and it is gross violation. So how you all should have some record saying that 1 lakh metric ton, and they will stick. ते करीत आसतले ते येता म्हणा वयतले ह्यो बोट्यो आनी ते वायलेशन घेवन मागीर कोण आम हांव म्हणा हें जात न्हू यू ऑल I understand that you're saying that you all have limited it to 1 lakh. So they have to follow that. If definitely they are not following it, it's a violation. So in that case now, you all should have some mechanism from there that allows them to report आहेत म्हणा हे घे वचून गेले. आता सर तुमचं जी तुम्ही आता कन्सर्न दिला ही तुमची ऑर्डर, ही पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची ऑर्डर जी तुम्ही म्हाका तुमचे कडसून मेळिल्ली आसा. तेजे भितर तुम्ही डायरेक्टली मेन्शन केलेले आसा the renewed consent to operate and authorized is issued in supervision of the earlier consent order issued via order number 1220 whatever it is, dated 27/5/2020 and is valid up to 21/4/2027. Okay, There's a parent yeah, concern. the renewal. Yeah. The renewal of the consent to operate and authorize is valid for the handling of cargo. तेजे भितर तुम्ही मेन्शन केलेलं असा कसलो cargo, dry bulk cargo such as ore, mineral of all types including iron ore, limestone, bauxite, manganese, river sand, etc. आणि तेजे भितर तुम्ही मेन्शन केलेलं असा break bulk cargo such as pig iron and iron ore. तेज्याशिवाय तुम्ही मेन्शन केलेलं असा सेकंड पॅरा coal, coke at Marine Dolphin 1, 2, 3 up to 31/10/2022. तेजे भितर तुम्ही क्वांटिटी घातलेली आसा सगळ्या हांका क्वांटिटी घातलेली आसा 4.75 metric ton annum annually. Million ton. Yeah. So 4.75. So, and including coke, coal which shall not exceed 1 lakh metric ton 2 cargo vessel per month. हे तुम्ही घातलेले आसा मॉरिन डॉल्फिना. बिसाइड दिस कोल जो येता आमच्या एमपीटी येता इट कम्स इन कंट्रोल ना 12 metric ton एन्युअली करता जिंदाल आणि अडानी मेळून. ते थंयसर लँडाच्या तेजो सगळो धूल आमी खाता. आयज ही आमचो इश्यू आसा जेन्ना ऑलरेडी कोल थंयसर हँडल करता. मॉरिन डॉल्फिन जो एक आमी थंयसर मॉरिन डॉल्फिन जो तयार केलो आणि स्पेशली गव्हर्नमेंटान जे सांगलेले कितें आसलेले कितें आमी टुरिझम प्रमोट करतले. टुरिझम प्रमोट करतले आमी फॉरेन वेसल्सीस हाडटले. हेज्या लागून मॉरिन डॉल्फिन जावं आमकां थंयसर त्या मॉरिन डॉल्फिनाच्या कोल हँडलिंग करता. कोल हँडलिंग करतना सगळो कोल भितर स्पिलेज जावन उदकान पडटा, दर्यान पडटा. आयज कित्याक तुमी जाणा कोल हँडलिंग करतना जो वेस्टेज आसा तो 10% आसता वेस्टेज. सो 10% कोल जो आसा 80,000 जो 10% कोल जो दर्यान वयता ते एक्वेटिक लायफ काबार जाता आमचे. सो हेजेर कंट्रोल काय ना. आयज कितें जालां आयज तुमचो पोल्युशन बोर्डाची ज्या पर्यंत तांकां परमिशन मेळना कित्याक आयज कितें पळयलें जाल्यार आयज तुमचे लोक गोंयकार एक आशेन पळयता जे पर्यंत पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा ते पर्यंत बाबा आमी सेफ आसा. आयज द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हे इन्फ्लुएन्साचेर आनी हे दबावाचेर अडानी आनी जिंदालाचेर एमपीडी एक पळय तुमी म्हणले एमपीडी इज ओनर. आय एग्री एमपीडी इज ओनर फॉर नेम सेक. आयज एमपीडीचेर कांयच उरलेलें ना. आयज ते माय बाप जावन बसलेलो आसा तेचेर बॉसिंग करता तो अडानी आनी जिंदाल करता. सो हेंचे काय उरलेले ना. आयज जर तुमकां हांव फक्त इतलें सांगपाक सोदता जशें आतां युरी बाबान सांगलां आमी तुमचे कडेन एक इन्स्पेक्शन मागता एक जॉयंट इन्स्पेक्शन. तुम्ही डेट फिक्स करा हांव तुमकां थंयसर जॉयंट इन्स्पेक्शन दाखयता. कित्याक तुमची ऑर्डरी प्रमाणे जे आसा न्हू आयज थंय कोल जो स्टॉक करून दवरलेलो आसा न्हू स्टॉक करून दवरलो आसा आयज तेजे तुमी मुद्दाम येवन पळया. हांव थंयसरलो म्हाका खबर आसा आयज कोल थंयसर पावसाच्या उदकांत एक नदी कशी व्हांवता खंय कोल घेवन सगळें उदक खंय वयता दर्याक वयता. तेंच्यांनी ड्रेनेज सिस्टम काय केलेली ना ते उदक प्रोटेक्ट करपाक लागून. आयज सगळो कोळसो जो आसा पळय उदीक आख्खे पावसाचें उदीक सगळें दर्याक वयता. हे आमी जावपाक दिवंक जायना सर. ही जबाबदारी तुमची आसा. ते एअर पोल्युशन तुम्ही मिटर लावन दवरलेले आसा सर थंयसर. पयलीं आमचे कडेन 8 थंयसर हे लायलेले तुमी. आयज थंयसर 2 उरलेले आसा हे सगळे आमचे मुर्मुगांवचे लोक आमचे युथ काँग्रेसीचे लोक आसा. सो हेंकां सगळ्यांक खबर आसा सर थंयसर हे थंयसर भुरग्याक थंयसर थोड्यांनी काम केलेलें आसा थंयसर. सो तांकां खबर आसा आयज अशी परिस्थिती जाल्या मुर्मुगांव पोर्टाची. सो
सो तुमकां हांव फक्त नजरेन हाडून दिता कित्याक इट इज पळय हांव इश्यू फक्त आमकां एका कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळ्यांक लागता सर आयज तुमकां मुद्दाम तुका सांगपाक सोदता आयज हे अडानी जिंदाल आयज हे वेगनान म्हाल व्हरता कोल व्हरता आमकां प्रॉब्लम ना आयज तो कोल व्हरतना तुमकां खबर आसा आख्ख्या रेल्वे ट्रॅकाक हो स्पिलेज जाता काय ना तुमचे चांदूर बाकी कडेन जाता सगळे कडेन कोल स्पिलेज जाता सर हो स्पिलेज कित्याक लागून जाता कित्याक ते वेगनान फक्त 1 टन वाचोवपाक 1 टन एक्स्ट्रा व्हरपाक लागून तो हीप करून व्हरता आयज तांकां आख्खो जो एक बुगी आसता ते बुगीन ते फ्लॅट जर येले त्याच लेवलाचेर तेजे वर तातपत्री घातली जाल्यार स्पिलेज जावपाचो चान्सूच येना ते फक्त 1 टन वाडूंक जाय म्हणून ते हीप करता तेजे वर ते ताटपत्री घालता आनी ते सगळे स्पिलेज आख्खे रेल्वे ट्रॅकाक स्पिलेज हे तुमकां खबर आसा आमकां खबर आसा तुम्ही जर एक ऑर्डर काडली इन द इंटरेस्ट ऑफ पोल्युशनाचेर आनी तो कोल कितें जाता तो पावसाच्या उदकान तो सगळो सायडीन आमची सगळी शेतां तो सगळो कोल वचून शेतांनी आयज सेटल जाल्लो आसा आनी तेज्या लागून आयज आमचे थंयसर गांवकार जे आमचे शेतां रोवपी लोक आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी बंद केलेले आसा कितें वन ऑफ द रिजन इज दीस ऑल्सो आता कितें न्हू हो कोल आमकां एक्सेप्ट नात तो गोंयच्यान वता न्हू ते आमकां एक्सेप्टूच ना आमच्या लोकांक गोंयच्या कित्याक आमकां गोंयचे लोक त्रासान पडयना आतां पळय आतां एमएलए जाल्ले ते वास्कोच्या उदकान आतां म्हणटा कोल्ड वयता कितें तरी तुमी सोल्युशन काडूंक जाय न्हू नुस्तें पळयात तुमी येयल्ल्यो पयलीं आतां येयल्ल्यो आतां रेशन बाजारान तिच्या पोटान आजून गोंय आसताली आतां तितून कांय आसता केन्नाय नोट करा आनी पळया आनी हे लोक मागीर आमी खातात म्हणून न्हू हे पोल्युशन मातशें हितून पळया तुमी कितें तें मात हे आमकां विकास गोंयान येयलें नाका कोल आनी आमच्या गोंयच्या युजाक तर ना जायना. So I think you should monitor it, take it very seriously. Because if it is a violation, there should be some joint inspection. Because if there is so much, 12 million metric tons handling already happening, what was the use of using mooring dock? For a specific purpose. And 1 lakh जर त्यांनी दिला हँडल करपाक 1.5, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख हे सगळे अंदाज काढून जालें मातशें you just monitor it. Because we don't want, Nala, what is the use of us being there? We have to raise our voices. So last assembly on 27/1/2021, our question is whether the Goa State Pollution Control Board recently allowed coal landing at Morin Dolphin. Whether it is the fact that one member of the GPSA went publicly on national media that the board deferred the proposal during the meeting, but the same stop approval in the minute. Issue. My answer is yes, sir. Goa State Pollution Control Board, while concerned operated dated 2/11/20 and granted permission for coal landing at Morin Dolphin 2 and 3 for limited quantity of 0.2 metric ton per month only, up to 31/2/2020. Date mentioned up to with specific condition. Yeah, 2020 पर्यंत दिलेले म्हणून केन्ना सांगता 2021. सो हे आता तांकां रिन्यू जावन आसलें हे रिन्यू आता तुम्ही येवन आता हे रिन्यू जाल्लेले आसा म्हणजे आता गेल्या म्हयन्याक हे रिन्यू जाल्लेले आसा हे जर रिन्यू जावन आसले जाल्यार आयज हो इश्यू दिवपाचो आनी तेन्ना तांकां परमिशन दिलेले 0.2 metric ton per month. million ton million ton. That comes to 2 lakh per ton per month. 0.2% comes to 2 lakh ton per month. सो आयज परिस्थिती अशी आसा की आमकां तुमकां फक्त इतलेंच थंयसर चल्ला न्हू ते इट इज नॉट इन द इंटरेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आनी आमकां गोंयकारांक हेंची दादागिरी जाता हे भायले लोक थंयसर येवन दादागिरी करपाक लागलेले आसा आयज तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार थंय एम्प्लॉयमेंट सुद्दां आमच्या गोंयकारांक मेळना सगळे भायल्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक लागलेले आसा सो अशी आमची थंयसर परिस्थिती आसा तेजे लागून हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता आतां सगळ्या कडचा आमचो आनीक आमदार येयलेलो आसा केपेचो एंटन तेका लागता हो कोल लँडिंगाचो इश्यूज तेज्या कॉन्स्टिट्युन्सी सो आयज आमकां फक्त इतलें तुमकां सांगपाक सोदता की तुमी मुद्दाम तुमची टीम घेवन येवन थंयसर बोट ही चालू आसतना तुमकां इन्स्पेक्ट पळय तुम्ही जर तांकां सांगून जर इन्स्पेक्शनाक येता जाल्यार त्या टायमार ते सगळे प्रिकॉशन घेतले कित्याक आयज पर्यंत कशें जालेलें आसा आयज पर्यंत कशें जाता तांकां इन्फॉर्म केलें न्हू काय ते सगळे जाग्यार घालता त्या टायमाचेर तुमकां येतले आनी तुमकां सगळें don't have any mechanism on the spot. ना ऑन द स्पॉट कांयच ना That is कांयच ना तुमच्या हातून एज आय सेड आम्ही जे विल स्ट्रिक्टली मॉनिटर किंवा सरप्राईज विल डू पण आमचे नॉर्मली ते असतं आमचं मनीस ते असतं नंबर 2 एज आय सेड विल नॉट अलाव देम टू क्रॉस दॅट quantity. They have already crossed. I don't think. No, they have crossed. I'll verify. Yeah. I'll verify, and if it's verified, immediately we'll ask for stopping order. But they can't
म्हणजे आमचे जे कन्सेंट दिला दे कांट क्रॉस नोबडी कॅन क्रॉस दिस अ गव्हर्मेंट न्ही एनीबडी गव्हर्मेंट इज गव्हर्मेंट and then we have authority in that. So if you have crossed, we'll stop immediately. That is one I can assure you. Secondly, तुम्ही सांगता जाय आमचे मॉनिटरिंग करता आय कॅन ओपन फॉर जॉईंट इन्स्पेक्शन पण आता तुमच्या कडल्यान आमकां मेळटा कितें जाता सरप्रायज कितें जालें की आय सी फायनली इट्स फॉर द कम्युनिटी एंड लोकल इफ देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर इम्प्रूवमेंट की प्रॉब्लेम मेळटा वी आर रेडी फॉर इन्स्पेक्शन तुम्ही दाखय सो आवर जॉब इज टू डायरेक्ट देम टू डू समथिंग गुड पोल्युशन खंय तरी जातात बारीकशें पण आय एम विथ यू. But Will first, not allow that. first Will not allow that. it is allowed. Is it allowed to do that dolphin mooring at cold? Yeah, I explained to you. No, it is not allowed. It was stopped. It is 120. Now it is the concern is given and they are renewed now. It is like this. They have renewed it now. It was for Bring last 2 all the years. stakeholders into confidence, no, before giving allowing it. Here, the issue is no, here the issue is different. I'll just explain to you. When you apply consent, as a technical board is concerned, we say, so there's a long history which you know. But marine dolphin only पावसान जेन्ना वारो चड व्हांवना म्हणजे डस्ट पोल्युशन इज मिनिमम दॅट टायम आनी कॅपॅसिटी जाय घातल्या दिस वॉज बेसिकली गिवन टू वेदांता म्हणजे पीक एंड प्लांट गोंयांत आसा तेजे खातीर सो दे डोंट कॅपॅसिटी When there is war sort of marna, then allow it. नाही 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 पावसाळ्यात पावसाळ्यात पावसाळ्यात. पावसाळ्यात एक कॅटेगरी मरीन डॉल्फिन बिकॉज त्यांची कॅपॅसिटी नासली पयलीं आयनगुरी चड येतालो सो मरीन डॉल्फिन लिमिटेड कॅपॅसिटी दिसर 1 लाख टन दिला सो ताका लागून 1 लाख टन ताजे वर 1 टन किलो सुद्धा हाडूंक जायना होल सीझन Whole season? इट्स टोटल कॅपॅसिटी विल बी 1 लाख टन असतली One lakh ton तुमचं जर हे तुम्ही जर म्हटलं न्हू सर जाल्यार तुम्ही हांव तुमकां एब्सोल्युटली तुम्ही रॉंग कित्याक ऑलरेडी थंयसर What is the capacity of one? सर तुम्ही इन्क्लुडिंग कोक वी शॅल नॉट एक्सिड 1 lakh metric ton month म्हणून घातला. पॉईंट बस 0.05 0.05 मिलियन टन होय. म्हटलं मिलियन टन म्हटल्यार 50,000 टन. टन 1 मिलियन म्हटल्यार 10 राईट सारकें 0.5 half lakh ton. And then I can be stand by this letter. तो फक्त या पावसा खातीर वेदांता ती गॅन म्हणटात प्रमाणे खातीर वापरता म्हणून परमिशन दिला ओन्ली म्हाका ऑल्सो रिटोल्ड क्लियरली कसो ऑनबोर्डिंग करप. No, but have you all have any study on the impact that this will have on the aquatic life? See, पयलीं कितें जालें पावसा फॉर्मेलिना नुस्तें येता म्हणटात आनी तुम कोळसो घाताय आनी तें कोळश्या नुस्तें हांव खावपाचें गोंयकारान हे सारकें हे See, we don't want the 1 or 2 industries to benefit on cost of all one. तुम जोटा and push करपाचें ते कोण गोंयकारांचे कॉस्टारी. What is the point? I'm not going to why you are doing it. You Just to benefit 1 or 2 violation people. is definitely a violation. This contract definitely will check. So it's a number. And that number is already open. ते काय But mechanism, it is shocking that you all are not aware of the mechanism. system Currently, असं तुमचं सिस्टम कितें आता केन्ना अशें कितें पोल्युशन जाता तुमचं सिस्टम कितें त्या हितून ते क्वेश्चन इंजीन जावं त्या जाग्यार त्यान दोन गोष्टी एक म्हणजे आमचे रेग्युलर मॉनिटरिंग असता ते म्हणजे 10 पण तुमचे दिवस राहा ऑफिस मध्ये ऑफिस ना त्या जाग्याचेर तुमचे आसूंक जाय आता ऑफिस तुमचे इतल्या पयसा तुमचे त्या जाग्याचेर आतां वय पोल्युशन जाता थिंगासच तुमचे आसूंक जाय तुमची टीम आसूंक जाय आनी लोक कशे हे करतले त्या दोन गोष्टी एक जे रेड कॅटेगरी दर्शन केले आनी ती तांकां स्टॅक दवरता कंपल्सरी तांकां ऑटोमॅटीक मशीन लावचें पडटा तें मशीन डायरेक्ट रिडींग आमच्या ऑफिसान येता म्हणजे डस्ट पार्टिकल जे आसा न्ही धुल्ला तो डायरेक्ट आमच्या ऑफिसान येता आनी एक डायरेक्ट तुमकां तुमच्या आमकां पळोवपाक वेबसायटीचेर तिंच्या थिंगा जावंक जाय न्हू डायरेक्ट येता आमकां पोल्युशन तुमी हिंगासा दिवं वयता म्हणल्यार खूब टायम आनी आमकां ती वचपाक म्हणजे कितें जाता व्हडली कॅटेगरी टीम थिंगा आसूंक जाय ती प्रत्येक इंडस्ट्रीतून जावंक ना कितले ना, मनशां फक्त गोंयान तुका पळय गोंयान एक इंडस्ट्री आहा व्हडली हिंगा सारकें चड कॉन्सन्ट्रेशन दिवंक जाय ह्या जाग्याचेर आसूंकूच जाय कन्सिडरेशन बिगर सर आता पळय तुमची आता 22 तारखेक एक बोट येयली तुम्ही म्हटल्यार 1 लाख तुम्ही हे सिजनाक तांकां दिला रायट आता तुमकां हांव आतां सांगता एक बोट तुमची लास्ट टायम येयलेली ती 22 तारखेक येयलेली त्या बोटीचें नांव आसलेलें एडमिरल जिनू त्या बोटीचें नांव ते पळय एडमिरल जिनू ही येयलेली 22 जुनाच्या 20 तारखेक
ही तुका व्हिडिओ आसा त्या बोटीचो जिनो ही जी काम चलता पळय त्या बोटीचो तुका हांव तुका दाखयता मोडीन डॉल्फिनाचो व्हिडिओ आसा हेजी कॅपेसिटी आसलेली 70,000 टन बोट ही येयलेली 70,000 तुका आतां तुका हांव क्लियर करता बोटीचें नांव तुमकां सांगलें एडमिरल जिनो ही लागलेली आमचे हेजेर बर्थ नंबर मोरीन बर्थ नंबर 2 and 3 आनी आतां जी बोट येयलेली आसा तिवूय लागल्या मोरीन डॉल्फिनाचेर बर्थ नंबर 2 and 3 आणि ही काल येयल्या बोट एस्टरडे काल येयलेली आसा ह्या बोटीचें नांव आसा MV सासो ग्लोरी ह्या बोटीचो आणि हेजी कॅपेसिटी आसा 80,000 मेट्रीक टन आणि ही बोट आता थंयसर लागलेली आसा मोरीन डॉल्फिनाचेर ही पळय घेवन येता ही बोट ही पळय काल घेवन येताना तेजो व्हिडिओ काडलो आसा आता तुमकां हांगा तुमकां प्रूफ करता 70 and 80 मेट्रीक टन तितले 1.5 जाले 1.5 लाख जालो जेन्ना तुम्ही 1 लाख म्हणटा जाल्यार हांगा तुमकां 1.5 लाखाचो तुका कन्फर्मेशन तर 1.5 लाख जाला Explanation on this. See, this you what you can right now notice. What I will send my. Now so the boat will come. They'll do whatever. No, just one. What you need to do, you need to have proactive. Etle, कोळसो घातले उदकांत वयतले तेच हाडली तुमगे डेली परमिशन Allow case केले. What is the when you are captain of boat doesn't when they don't know the what is the capacity to be bought in Goa. इमिजिएटली मागता आयच्या दिसा भितर तुम्ही या इन्स्पेक्शन करा जॉईंट इन्स्पेक्शन आमकांय तुमचेर विश्वास दवरपाक आमकां कॉन्फिडन्सान घ्या आमी थंयसरले लोकल आमदार आसा थंयसरले आमी MLA आसा लोकल ती हिरी आमकां लागता पोल्युशन आमचे लोक खाता मुर्मुगांवचे लोक खाता थंयसरले वास्कोकार खाता सो आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन एक जॉईंट इन्स्पेक्शन दवरा कित्याक ही बोट गेल्या उपरांत तुमी कांय करूंक शकपाना हेज्या पयलीं तुमकां खबर आसा थंयसरलो मिनरल वोर्स आयन वोर्स चल्लोलो तेन्ना ही बोट येयलेली आयन वोर्स चोरून भरताले तेन्ना हांवें थंयसर स्टॉप केलेलो आनी तेन्ना तुमी ती बोट हाडून दवरलेली पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान तेन्ना सो तेन्ना आतां तुमच्या नजरेक हाडून दिता हांव की हांगा चोरयो चाललेल्यो आसा तुमची जी गायडलायन आसा ऑर्डर आसा ती फुलफील करना हांव तुमकां सांगता सर विथ तुका ड्यू रिस्पेक्ट आम्ही याच्यात उरोपाचे 2 मुद्दे आणि काही नाही तुम्ही सांगा एक सीझन 1 लाख मेट्रिक टन राईट सो आम्ही कंडिशन उरोपान प्रश्न ना सो दॅट मीन्स हे कंपनी आमकां गोंयकारांक फटयताय जेन्ना 70 आणि 7 काडी आनी आतां 200 जाल्यार 1,50,000 आनी 100 जाली जाल्यार हितून उलोवपान काय ना न्हू हितून 2 आनी गोष्ट नाही एकूच जाली 1,50,000 आनी ते भितो घेवपाचें न्हू पोर्ट लिमिट्सान घेवपाचें न्हू आतां कॅपॅसिटी खबर ना हे आता कन्फर्म तुमकां केला विथ प्रूफ माझे कडेन आसा हांव तुमकां तुमकां सांगपाचें इतलें आसा की इमिजिएटली जाय जाल्यार आयजूच सांगचे तुमी एक जॉईंट इन्स्पेक्शन करा आमी या थंयसर तुमच्या नजरेन हाडून दाखयता कितें चल्ला हेंची हे वेदांताची अडानीची जिंदालाची ही दादागिरी चल्लेली आसा गव्हर्मेंटाक सुद्दां आमचे केअर करना गोंयकारांची वाट लायला पोल्युशन आमी खाता गोंयकार खाता पोल्युशन ते कोलाचे सगळे आख्ख्या गोंयांत त्रास जावपाक लागलेले आसा आमचे पुस्तक जोडप आनी आमकां गोंयकारांक काबार करप आयज ते वेगन जर एका फ्लॅट इंजिन येलेले हीप करनासतना जाल्यार आयज ते तरी 1 टनाक लागून ते आयकपाक रेडी ना तुमी एक ऑर्डर काडची पडटली की वेगनाची बाबा एक लेवलाचेर व्हरा म्हणून तुमकां स्पिलेज जावपाक नाका म्हणून आनी मेन म्हणटा तो हो मुद्दो तुमी जेन्ना 1 लाख तांकां टनाचे मेट्रीक टनाचे दिल्लेले आसा परमिशन तांच्यांनी ऑलरेडी क्रॉस केले जी बोट आतां येयला काल येयला कालच्यान आतां लोडिंग स्टार्ट जाल्लेलें आसा बार्जीन भरून ते व्हरपाक लागलेले आसा पीक आयल्याचेर केस करपाक जाता ते करपाक केस जाता जेन्ना तूं सांगता 1 लाख मेट्रीक